काल रात्री जी गजाल जाल्ली आसा आरपोरा एक क्लबान नायट क्लब इन आरपोरा जे दे आर सेइंग दॅट इलेक्ट्रीक गानाक लागून उजो पेटलो आणि थंय कितले तरी 23 लायफ्स खंय 23 लायफ्स यू हॅव लॉस्ट खंय तितूंतली म्हाका दिसता इफ आय एम नॉट मिस्टेकन 3 फिमेल्स आशिल्ल्यो चल्यो मनशां आशिल्ल्यो आनी उरलेले सगळे दिसता जेंट्स आशिल्ले. आता हो क्लब फायर आरपोरा लागला. सीएम प्रमोद सावंत आता हो कांड जो केल्लो आसा पळय हो कांड जो जाल्लो आसा पळय आरपोरा ताजेर हांव डायरेक्टली पॉयंट करूंक सोदता. हे जे गव्हर्नमेंट ऑथॉरिटीज आसा पळय पंचायत आसा पळय तांचे. आता म्हाका सांग आयकपाक येता ते भाशेन खंय ताका लायसन्स नाशिल्लें. हाव कॅन अ क्लब ऑपरेट विदाउट लायसन्स. बरें तेका हाव कुड इट. आता बारीक आमकां कितें करपाक जाय वणटी दिवून करपाक जाय एक वोनट काडपाक जाय वो एक गेट घालपाक जाय जाल्यार आमकां कितें सांगतात ते पंचायती साकून हें हाड म्हणून कितें परमिशन हाडा म्हणून. आता हे जे क्लब आसा खंय वो इन्स्टॉल केल्लो खंय कित्याचेर सॉल्ट पॅनाचेर खंय आनी जे ऑर्चर्ड झोनींग आसता ताजेर खंय. आता म्हाका विचारूंक जाय वो क्लब ऑपरेट जातालो जाल्यार इल्लीगल ऑपरेट जातालो जाल्यार टावन एंड कंट्रीन हांकां दिल्लें परमिशन. आय डोंट थिंक सो. सो डायरेक्ट बाग फॉल्स ऑन हूम इज द पंचायत बॉडी ऑफ आरपोरा. उदकाचें कनेक्शन कशें मेळ्ळें हांकां लायटीचें कनेक्शन हांकां कशें मेळ्ळें लिकर लायसन्स हांकां कशें मेळ्ळें हें ऑपरेशन कशें हाव इट वॉज ऑपरेटींग. आय फील दॅट पयलें म्हणटा तें सीएम म्हणटा इन्क्वायरी करतलो इन्क्वायरी करून कांय जावपाना. सीएम तुजे फक्त इन्क्वायरी म्हणून न्ही ते गव्हर्नमेंट फायल्स थंयच कुसतात कांयच इन्क्वायरी जायना. निशेध करता हाजेर. हांव म्हणटा पयलें म्हणटा ते ऑडिट घेवपा जाय. पयलें म्हणटा अकाउंटेबिलिटी जाय आमकां. कोणा कडेन अकाउंटेबिलिटी जाय आमकां जाय. सीएमान इन्क्वायरी घालपाक जाय. हे पंचायत मिनिस्टर कोण आसा हेका सांगता मोविन गुदिनक. आरपोरा पंचायतीत पयले इच अँड एवरी जे मेंबर आसा पळय तांचे पयले एसेट्स कितें आसा पळय ताजेर इन्क्वायरी कर. ताजेर आमकां ऑडिट जाय. फिक्स अप दीस. आनी दुसरें म्हणटा तें जे वो मॅन मेड कांड म्हणटा हांव. वो इट इज नॉट डिजास्टर जावना वो मॅन मेड बिकॉज वेन देर वॉज नो परमिशन नथींग. ते पयशे हप्ता कोणाक पावताले फ्रॉम स्क्रॅच टू टॉप हाजेर आमकां अकाउंटेबिलिटी जाय म्हणून मागता. आनी जशें हांवें सांगलां तशें ईडी घालपाक जाय टू रिकवर टू पळोवपाक द ब्रायब्स पेड टू अलाव टू ऑपरेट. हे जे ऑपरेट करताले पळय नायट क्लब हेजेर ईडी घालपाक जाय. आनी प्रत्येक पंचायत मेंबराचेर प्रत्येक तांचे अकाउंट्स तांचे हें पळोवपाक जाय एसेट्स पळोवपाक जाय आनी इन्क्वायरी तांचेर पयलें लावपाक जाय. आनी हितूंत हांव म्हणटा हे आरपोरा जे नायट क्लबात आतां 23 लायफ्स गेल्या. अकाउंटेबिलिटी आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी देखून कोणें घेवपाक जाय. टुरिझम मिनिस्टरान रोहन खावटेक सांगता. रोहन खावटे यू आर द टुरिझम मिनिस्टर आनी गोवा इज अ टुरिस्ट स्टेट. वॉट इट मिन्स इकॉनॉमी आमकां इकॉनॉमी मेळटा. टुरिझम इज अ बॅकबोन म्हणटा आमकां इकॉनॉमी येवपाक. आतां दीस इज अ ब्लॅक डे बिकॉज आयज घाण केल्ले आसा. नाव वॉट यू एक्सपेक्ट वीच गूड टुरिस्ट वील कम. आयज आख्ख्या वर्ल्डाक न्यूज पावल्ली आसा की इल्लीगल क्लबाक उजो लागून 23 जाणांची लायफ गेल्या म्हणून. खंयचे बरे टुरिस्ट यू एक्सपेक्ट टू कम. कोण येवपाना. हेच येतले आतां लुंगी डान्स करपाचे. बरे टुरिस्टान येवपाना. तुमी आपल्या फायद्याक लागून गोंया फोंडान घालपाक लागल्या मरे. गोंयचें नांव बाद करपाक लागले मरे. डिसग्रास मरे हे. सो हाजेर कितें आसा तें फक्त इन्क्वायरी लायनाका. सीएम हाजेर चिंतनाका तूं इन्क्वायरी लायतलो कडक इन्क्वायरी लायतलो. कांय इन्क्वायरी जावपाना. ती फायल थंय कुसतली. लाय हांकां सगळ्या जाग्यार लाय आनी सगळ्यांचे एसेट्स सगळ्या पोतान सगळ्यांचे एसेट्स ईडी लावून सगळे कितें आसा तें आमकां ओपन कर. आयज आमी सकाळीं उठ्ठांच आमकां एक बॅड न्यूज मेळ्ळो. आरपोरा एक रेस्टॉरंटाक उजो पेटलो आनी थिंगसर 25 जाणांची लायफ सोंपली. आमकां सामकें दूख भोगलें. तशेंच आमच्या सोगट्या म्हाज्या पार्टीच्या वॉलंटियरांकूय दूख भोगलें. आयज आमच्या दिसाची कॅम्पेन आमी चालू करता आसतना पयलें आमी आमचे कोण सोंपल्यात तांचे पासत आमी रोजार करतात आनी तांचे फॅमिली पासतूय आमी मागतात. तांकां तांचे फॅमिलीक तांच्या भाव भयणाक पाय मायक तांकां स्ट्रेंथ दिवचें कित्याक हें इतलें दूख तांकां भोगलां तें आनी तेमी रिकवर जावचें. आनी जी कोण आयज इंजर्ड जावन हॉस्पिटलांत आसात तांचेय पासत आमी मागतात तांचे बरे पासून बरी रिकवरी जावची आनी ते
आनी आपल्या घरांत बरे भाशेन पावची म्हणून मागता. सध्या गोंयांत ज्या तरेन गव्हर्नन्स कॉलॅप्स जाला आनी कालचो आरपोराचो इन्सिडंट पळयलो जाल्यार गोंयच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाका एकूय दीस त्या कदेलाचेर बसपाचो अधिकार ना. काल जो इन्सिडंट जाला हो अवॉयड करपाक शकताले. इज अ क्रिमिनल कॉलॅप्स ऑफ सेफ्टी अँड गव्हर्नन्स आनी हाका पूर्णपणे मुख्यमंत्र्यान जबाबदारी घेवपाची फॉर द लॉस ऑफ इनोसंट लायफ्स. This incident could have been preventable tragedy, and this has exposed the neglect of public safety by the ruling government. We demand uncompromising and transparent investigation so that strict accountability can be fixed. And once again, I reiterate that Chief Minister should immediately step down because he does not have right to sit on that chair even for a one day, considering continuous collapse of governance in Goa.